नमस्कार योकार. गोंयांत 12 म्हयने तरेतरेची फेस्तां मनयतात, जशे काजूचे फेस्त, मातयेचे फेस्त, तिसऱ्यांचे फेस्त, पेजेचे फेस्त. ह्या सगळ्या फेस्तां फाटल्यान तांची एक इतिहासीक काणी आमकां मेळटा. आनी अशेंच एक आगळे वेगळे फेस्त म्हळ्यार केळ्यांचे फेस्त. तर आयज आमी आयल्या कुट्टरेच्या सेंट अलेक्स चर्चीच्या फेस्ताक, जाका केळ्यांचे फेस्त अशें म्हणटात. चला तर ह्या फेस्ता विशीं अदीक जाणून घेवया. कुट्टरी हांगा हे केळ्यांचे फेस्त जाता ते पयलीं कशें जाताले आनी आतां कशें जाला म्हळ्यार पयलीं जे सारके टिपिकल पारंपारीक पद्दतीन हे फेस्त जाताले, जशे की केळ्यांचे घड हांगा हाडून विक्रेतेक हाडटाले आनी आतां ते आमकां खूब कमी पळोवपाक मेळटा. सर हाचे बद्दल तुमी कितें सांगपाक सोदता? केळ्यांचे फेस्त अशें कुर्तेचें फेस्त आनीक बरेच पयलीं खंय हिंगा केळीं लागशिल्ल्या गांवची शिरोडेची आनीक केपें सो लागशिल्ल्या गांवची हिंगा येतालीं विकपाक फेस्ताक. आनीक तें हें अशें ट्रेडिशन अशें लोकांचें हाडपाचें हिंगा विकपाचें. पूण आतां तशीं केळीं येयना. आतां आमकां भायल्या गांवची हाडून कार्मेसान हिंगा दवरचें पडटा विकपाक. पूण हाल्ली केळ्यांचें फेस्त म्हूण नांव तशें चल्लां. ते जायतो लोक आपलो वेपार हाडून कुडतोर विकताले, ताका लागून ताका नांव केळ्यांचें फेस्त म्हूण पडलें. एक्चुली केळ्यांचें फेस्त न्ही तें आदी आमी गोडजालू सायबींचें फेस्त म्हूण मनयताले, पूण आतां तें आवलीड एक्सपेक्टेशन म्हूण आमी मनयता. पूण केळ्यांचें फेस्त हें ट्रेडिशन लोकांचें मनांत उरलां आनी 18 तारखेर कुडतोरेचें फेस्त जाता तें केळ्यांचें फेस्त म्हणूच नांव उरलां. वर्सान वरस ही आमी परंपरा आमची चालू दवरल्या. हे कुडतोरीन जिमखाना फेस्त हांगा करता, क्लब करता, हे कॅरमेस घालता, जवळ कॅरमेस. नेक्स्ट थिंग आमचे कडेन हें आसा कितें, हे केळी आमी स्पेशली ब्रॉड फ्रॉम शिरवाडा, जी गांवठी आहाय ती 90% 80 to 90% आमी शिरवाडासान हाडले, उरलेली आमी बाजारांत घेयले. सो हे पारंपारीक फेस्त आमी आदल्या लोकांनी केलां तशें आतां करता. म्हज्या मोगाळिस्तानो, आयज आमी चड खुशाल बो करून कुट्टोची फिरगो चडूच खुशाल, कित्याक आमी गोरबेज सायबिणीची परब म्हूण आयज मनयल्या. बरी ओत्मीक तयारी जाली 9 दिसांची. बरे पाद्री आमी हाडले, लोकांक आमची बरी शिकवण दिवंक लोकांक ती मानली. आनी आतां शेवटाक एक तेंगशी कशी ह्या नोवेनाची तयारेची आयज आमी फेस्त केला. आनीक हांव पयली सुवातेर आमचे पोरजेक, आमचे कुट्टोरचे पोरजेक, फिरगोजकारांक आनी जायतो लोक भायलोय आयला, तांकां हांव काळजा मनयतान ही कुशालकायेची आनी कुरपेची परब हांव म्हणटा. आदी ही परब केळ्यांची परब म्हणटाले, केळ्यांचे फेस्त, आनी अजून तें बंद जावना. थोड्यांच्या जिबेर अजून तें आसा, कित्याक ही परंपरा खंय तर आयल्या फेरयांत आमच्या बरी केळीं बत्ताली, खंय व्हडले घेळ बत्ताले विक्रेक फेरयांत, आनी तें नांव मागीर तशें उरलें. पूण आतां पासून येतात थोडे घेळाव येतात. वन्स अगेन अ व्हेरी व्हेरी हॅपी फीस्ट and God bless all our Kutturkas and all those who have come here who are there, and all those who are outside abroad sailing and so forth. God bless. ह्या केळ्याचे फेस्त जे आसा ते केन्नाच्यान मनयतात आनी हाका केळ्यांचे फेस्त अशें कित्याक म्हणटात? चय, म्हाका आतां 75 वर्सां जाली. सो म्हज्या भुरगेपणारसान त्या आदी पासून हे फेस्त ते सेलिब्रेट करीत आसात. हे फेस्ताक पयलीं ग्वादलूप सायबिणीचे फेस्त म्हणटात, वो केळ्यांचे फेस्त म्हणटाले.
अजून म्हणटात पूण सारके हें फेस्त व्हरता गुरबीस सायबीणीचें फेस्त. आतां फादर मारियन फ्रांस म्हणून हांव एक पाद्रीगार आसलो आनी ताणें तें लिथर्जिकली सारकें जावपाक जाय म्हूण ताणें गुरबीस सायबीणीची फेस्त म्हूण सगल्यांक सांगलें आनी सगल्यांनी तेजें एक्सेप्ट केलें आनीक तें आतां चालू आसा. हें फेस्त जायत्या वर्सांचें फेस्त तें आनी तेन्ना परंपरीक म्हणटा ती अशें. आनीक हे फेस्ताक जायते लोक हाजेर जाताले, आजून जातात. हें आमचें पेट्रन फिस्ट न्हू पूण तरी आसतना हें चड दबाज्यान फेस्त जाता. आनीक ह्या फेस्ताक खंय आदीं आमचे पुर्वज सांगताले ते भशेन केळीं विकपाक येताले आनी त्या खातीर तें केड्यांचें फेस्त म्हणटात. आनी केळीं लोक गांवचो सरभोंवती गांवचे लोक येताले आनीक ती केळीं घेवन घरा वचून ते बरें स्वीट खावपाक कोत्ताले. ताका आमी हें म्हणटात कितें म्हणटा तें फिलोज म्हणून कोत्ताले. आनीक ते फिलोज घेवन ते क्रिस्मसाक तयार कोत्ताले सगळे. म्हणटच एके हाडीन हें गुरबीस सायबीणीचें फेस्त जेजूक जल्माक हाडपाचें फेस्त म्हणटच तें भोव फामाद जाल्लें आसा आख्या गोंयांत. तर हे आशिल्ले केळ्यांचे फेस्त. आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार ह्या फेस्ताचो एक ल्हानसो इतिहास दवरपाचो प्रयत्न केलो. तर अशेच नवे विशय आनी विचार आमी तुमच्या मुखार दवरतली. ताच्या खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.